पांजरगोणी ते बाळ्ळी मेरेनचो 19 कोटींचो गटार आनी फुटपाथ प्रकल्प आता मरणाचो सापळो जाला। फाटल्या 3 म्हयन्यांत हांगा 3 जाणांक मरण आयला, देखून वाठारांत भिरांत पातळ्ळा। हो रस्तो अरुंद असून गटार रस्त्या परस उंचायेचेर बांदिल्ल्यान वाहनांक आडमेळी येतात। हाका लागून लोकांनी पीडब्ल्यूडी मंत्री दिगंबर कामत हांची भेट घेवन आपले प्रस्न तांच्याकडेन मांडले। मजगती आमदारान ह्या प्रकरणात लक्ष घालपाचे आश्वासन दिला। आनीक मरण जावपाच्या पयलीं हाची दखल घेवप ही काळाची गरज जावन रावल्या। आमच्या एक कुंकळेक मोठो एक ड्रीम प्रोजेक्ट म्हणटालो आसा आनी ते ड्रीम प्रोजेक्टा लागून कुंकळेच्या लोकांक नागरिकांक सारक्यो प्रॉब्लेम जातात। काही लोकांचे हातपाय मोडले, जवळ जवळ 3 लोक गेले 3 म्हयन्यात 3 जाणांचे मरण जाले ह्या ड्रीम प्रोजेक्टा लागून। आनी हो जो आमच्या हायवेचेर जो प्रोजेक्ट आसा अशें आमी खंय पळयलां, रस्त्या पासून दोपारभर वयर ताजे ड्रेनेजाचे वयर काडिल्ले आसा पेवर्स घालून। आनी कुंकळे बस स्टँड तो धेमाजी पर्यंत जो विशय आसा तो लोकां खातीर सारको घातक। आनी ताका लागून आमी आमचे माननीय पीडब्ल्यूडी मंत्री दिगंबर कामत हांकां मेळ्ळे आनी हांकां हो विशय सांगलो। कारण म्हजे बरोबर आसा आमचो इरिन्यू जो धेमाजीकच रावता, म्हणजे म्हजे पेक्षा धेमाजी वाठाराक कितें जाता हें जाल्यार तुमी समजून घेवचें। आतां आमगे घर पट म्हणटरीत आमकां तें आतां सामकें इतली डेंजरस जालो आहा की भायर सरपान भितर सरपाक भिरांत दिसता। इतली हायटीची ती ड्रेनेज बांदल्यान ते हायटी लागून गाडी आहा त्यो हे सायडीक गेले जाल्यार दुसरे सायडीक गाडी आहा त्यो आमच्या आंगार येता। हाका लागून 3 एक्सिडेंट जाले आनी आतां म्हाका लागून भायर सरपाक भिरांत दिसता, कारण ते गाडी आमच्या आंगार केन्ना आमकां मारून उडयतले काय म्हूण हो ड्रीम प्रोजेक्ट म्हणून सांगून आमकां आतां हो डेथ ट्रॅप केलो आहा। आतां लोकांक भायर सरपाक भितर सरपाक आनी चलून वचपाक तरी सामकी भिरांत जालो आहा। कित्याक इतले हायटीचे चड जाल्यार त्या हायटी वयल्यान देंवपा आनी लोकांक त्रास जाता। आनी अशें करून देंवतना स्लीप जावन पावस पडले कारणान स्लीप जावन लोकांक हात कोणा पांय कितले जाणांक मोडलो आहा। 3 डेथ जाली विदीन 3 मंथ्स। आनी आतां फियर जाता की आनी डेथ जायना जावपा लागून आमी आज पीडब्ल्यू मिनिस्टराक मेळून ती आमकां लेवल करून दिवून सांगपा येयलें। मिनिस्टरान कितें सांगलां? मिनिस्टरान सांगलां हेजे आपण विचार करतलो, आपण हें करून आपण तेजी एक्शन घेतलो म्हणून। प्रत्येक एजन्सी जी आसा एसोसिएटेड विथ हायवे, रायट फ्रॉम नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया टू दी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर पीडब्ल्यूडी, हे मंत्री सीएमा सुद्दां सांगलां, सीएमा सुद्दां खबर आहा। ह्या सीएमा येणे जाणे जे कुंकळ्या खूब फावटी आसता हे ह्या भाशेन ड्रीम खंयचे इंजिनियरींग कायद्यान बसता तें कोणाक खबर ना आज पर्यंत। सो आनी कोणा एक्सिडेंट जावं नयेत आनी लोक स्मुथली चलपा बिलपा शकचे म्हणून ही आमी मागणी केल्या। एक्चुअली मागणी करप न्हू, तें तांकां कळपा जाय। हेच प्रॉब्लेम करताय आनी आमकां सोडाव करपाक आमकां हेंचे कडेन येवची पडटा। सो हें अशें जावपाक जायना। जाता तितली बेगीन ही ड्रेनेज काडची, जाता तितली फ्लॅट करची, लेवल करची, इतली आमी मागणी घेवन आयले। विथ रिस्पेक्ट टू कुंकळी मार्केट एक ड्रेन बांदले पळय नॅशनल हायवे ती मातशी वयर जालें म्हणटा, ताका लागून एक्सिडेंट जावपा सायडीक वचपाक मेळना म्हाका। रोडाच्या लेवलाचेर जावपाक जाय। दुसरें त्या मार्केटान कितें तरी नॅशनल हायवेचो प्रोजेक्ट कितें तरी टॉयलेट आनी कितें बांदपाचो थंय मातशें मार्केटाक बांदनाका, मातशें दुसरे कडेन बांदना। ती रिक्वेस्ट केली बायपासाचेर कितें उलोवप केलें? बायपासाचेर गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर।